इशू म्हळ्यार हा तो बंधारा बांदताय न्हू तेजेर हा तो बंधारा बांदलो जाल्यार आमगे हिंगा पावसाकूच आमकां उंच बुट्टी येता उंच येता वरांको पावता उदो जर तर तुमगे लोकांक त्रास जातले न्हू उंच येतलो न्हू जर तर आमगे लोकांक तर जाय तो बांदलेलो आनी ते बुट्टी येयली जाल्यार अदरवायज लोकांक तर नाका जाल्यार हांव लोकां बारा हा WRD हो बंधारा हाडटा कितें सरकाराक कितें मेसेज दिवपाक पळयता सरकारान हेजे विचार करचो आख्खे इन चोयचें पयलीं कशें आहा तें सिच्युएशन हिंगा पावसाक कितें जाता तें पयलीं चोयचें आनी मागीर तेणें बांदपाक चोयचें आता पळयलां की बंधाऱ्या लागून सगळे जे फोडण्याची लोकांनी कितले सगळे डिपार्टमेंटांनी कळयलें सरकाराक कळ्ळें तरी सुद्दां अजून पर्यंत स्टेप्स घेवपाचे चालूच जालें ना सो तेजे वयल्यान कितें सांगपाक सोदता तुमी सरकारान तेजे चोवपा जाय न्हू लोकांक कितको त्रास जाता ते चोवपा जाय मागीर तेणें मुखार स्टेप घेवचें कितलीशीं घरां आसा हांगा ती अफेक्ट जावंक शकता जी रिवर सायड आहा ती जाताय म्हळ्यार अख्ख्या लोकांकूय थिंग लागता न्हू कित्याक देवा पावोवपा ते सकयल न्हय कोडे सो थिंगाय तांकां लागता न्हू वयता आसतना आतां म्हणल्यार पावसाक हांगा हरशेंच बुट्ट मारून बंधारा येयल्यार तेजी परिस्थिती कितें जातली आनी चड उदो वयर पावतले न्हू आनी मागीर लोकांक आनी त्रास जातले शेत आहाय ती बुडटाय पावस चड मातशें पडलो जाल्यार शेत पासून बुडटाय लोकांक शेत सोयत रोवपा मेळनाय सद्याकूय रोवपा मेळनाय आनी जर तो बंधारा येयलो जाल्यार मागीर तांकां कांय करूं मेळपा ना न्हू इवन लोकांक भाट केलो हाय सायडींतल्यान आता पयला मुगोळे मागीर फोळणे मागीर मिराबाग हे भागाचे लोक जे आसात ते ओपोज करतात आज पळोवपाक गेल्यार आयज आमकां हेचे पयलीं बंधाऱ्या लागून भरपूर इश्यू जाल्लो आयज आमगेल्या सोलयेच्या गांवांत ही बंधाऱ्या लागून फर्स्ट मिटींग आसा हेचे मुखार आनी मिटींग जावच्यो अशें म्हाका दिसता कित्याक लागून हो बंधारो समज बांदलो जाल्यार आमगेले आख्खो बेल्ट आमगेलो आसा तो रिवर सायडीच्या बेल्टाचेर आहा बंधारो बांदलो जाल्यार उदक आडवतलें उदक आडवना फुगतलें आमचे हितून भितर आमगेल्या गांवा भितर भरपूरशें उदक भितर सरतलें तेका लागून आमगेली जायतीं घरां जी धडे आहा ती खसळून न्हंयक पडोवंक शकता हेजो खूब इफेक्ट जावंक शकता फाटलें एग्जाम्पल घेतलें जाल्यार बारीकशें आमगेलें दाबाचें एग्जाम्पल घ्या दाबाचें एक उदक सोडलें त्या कारणान जायतीं गेले घरां इफेक्ट जालेलो तो फाल्यां सकाळीं इफेक्ट आमचेर जावंक शकता फाल्यां सकाळीं पावसा जें उदक जितलें येता तेजे उदकाचें जे रिसर्च तेंच्यांनी कितें प्लॅनिंग केलां तें आमकां कांयच खबर ना फाल्यां हेजो कितें परिणाम जातलो हेजो कितें इफेक्ट जातलो हेजो हो जो बंधारो जो आसा तो कोणा फायद्या लागून बांदता तेंवूय आमकां खबर ना हेजेर मुखार आमकां येयलो जाल्यार ह्या गांवाक आमगेलो इफेक्ट जातलो म्हणून आमी हागे जाल्यार ह्या बंधाराचे अपोज आसा तेन्ना मुखार आमी आमगेले कावन्सिलर मॅडम आहा जायते लोक आहा आमचे जाणकार आहा तेंचे विचार घेवन हेजे मुखार आमगे बॅटल जी जातली तेजेर आमी विचार करतले आनी मागीर फुडें तुमकां सांगतले हो WRD बंधारो जाता पळय तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन बीन दिल्लें WRDन बीन कोणी आमकां WRDन जावं खंयच्या डिपार्टमेंटांतल्यान आजून मेरेन तरी आमकां कांयच इन्फॉर्मेशन पावना हांगा तुमगे माड आहाय काय त्या दीस आनी थिंगा मगे जायतो सुपारी घायलो हाय सो पावस पडो इतलें उदक जाता ते आमगे एक हें आहा थिंगा पंप हावस आहा ते आख्खें बुडवता सो म्हाका तेन्ना लायट बायट सगळें ऑफ करपा पडटा कित्याक तें बुडली म्हणटरी तें उदक भितर येता कित्याक पावसा टायमा आनी एश कोन्न हें बांदिलें जाल्यार मागीर कितें जातलें थिंगा कांय फायदो ना म्हाका तितून सो तेका लागून म्हाका जाल्यार हें लायक ना हें म्हाका नाका बंधारो म्हणटा तो म्हाका नाकाच हांगा जाल्यार नाका नमस्कार आमी पळयता सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत आनी फोळण्या वाठारांत भितर एक WRDचो बंधारो येता असो एक गाजावाजा जाला लोकां मदीं भंय निर्माण जाला आनीक आयज लोक खंय तरी पेटोवन उठले आसा हेजे पयलीं बंधारो येतालो तेका खंय तरी ऑब्जेक्शन आसलें आनीक ह्या ऑब्जेक्शनाक बंधारो कॅन्सल जालो पूण परत एकदां हो बंधारो मान वयर काडटा जाय कितें अशें दिसता कारण कामूय सुरू जाता आजू पर्यंत WRDन बंधारो मिनी डॅम किंवा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट हेवूय सांगलें ना लोकांक क्लियर केलें म्हणजे लोकांल्या मनाक आनीक लोक जे गांव आसा तांकांय भंय पडले आसा आनी गांव जे न्हंयचे देगेर जे गांव आसा ते गांव सुद्दां खंय तरी बुडटले हरशेंच पावसा बुडटा अशें लोकांचें मत आसा आनीक जर बंधारो जालो ही स्कीम जर येयली WRDची जाल्यार हांगा घर जीं आसा त्या घराकय त्रास जातले आनी लोक खंय तरी वयर पडटले जी भाटां आसा लोकांनी किंवा बाकीचो वेवसाय आसा तो सुद्दां खंय तरी ठप्प जातलो आमी पळयताले मिराबाग आसले किंवा सोलिया आयज मिटींग जाल्ली आसा जे 50 लोक जे आसा ते एक जाल्ले आसा आनी सरकाराक तेंचे जाप विचारले आसा की जर तर हो बंधारो जाता तर बंधारो कॅन्सल करतो आमकां नाका आनी तेंच्या घोशणेचो आमकां नाका हो बंधारो आमकां नाका आतां दुसरी जी गजाल आसा पयर आमी पळयताले की मुगोळी सारकी गांवांक अशेंच बैठक जाली आनी बंधाऱ्याक विरोध जालो सरकारान क्लियर करपाक जाय आसलें किंवा सरकारान जे दिशाफलक जे बोर्ड आसा ते लावपाक जाय बाबा हो जे बंधारो किंवा बाकीचे कितें लिफ्ट इरिगेशन काय कितें आसा हें क्लियर करपाक जाय आसलें पूण तेवूय केल्लें ना लोक चिंतेन आसा लोकांक दुबाव पडलो आसा आज प्रत्येक वाड्यांनी ह्यो मिटींग जाता आनीक आमी पळयता
संगमपूर जे आसा ते संगमेश्वर जे आसा त्रिवेणी संगम हांगाक जेन्ना शिवरात्रेक हांगा मोठो उत्सव जाता आनी हो खंय तरी उत्सव जर बंदारो जालो जाल्यार तो उत्सव करपाक मेळपाना अशेंय लोकांचें मत आसा. आनीक हो बंदारो जातीर कॅन्सल करचो किंवा जे प्रेझेंटेशन आसा WRDन हे प्रेझेंटेशन लोकांक दाखयचें बाबा खरो बंदारो येता काय कितें तें सांगचें अशेंय लोकांचें मत आसा. म्हणटकीर दिसान दिसान ह्या बंदाऱ्याक किंवा WRDच्या ह्या प्रोजेक्टाक विरोध हो जायत गेल्लो आसा. आयज सोलये सारखे गांवांत आसा, फाल्यां परत एकदां उलो मारलो आसा आनी आयताराक एक बरगत अशी मिटींग ही मिराबागाक तेंच्यांनी दवरतले अशें जाहीर केल्लें आसा.